नमस्कार आणि समेस्त पळोवप्यांक माये मोगाचो उर्बे भरीत येवकार. इश्टानो, आमकां खबर आहा शिक्षण एका सामान्य मनशाच्या जिवनान कितलें म्हत्व दवरता आनी आयच्या हे 21व्या शेंकड्याचे तंत्रज्ञान युगान AI युगान हे खूब म्हत्व आसा. आनी अशे शिक्षक जे शेकडो वर्सां म्हणना आमी खूब वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत तांणी वावर केल्लो अशे थोडेशे शिक्षकांक दर वर्सा राज्य गव्हर्मेंटा वतीन आमचे स्टेट गव्हर्मेंटा वतीन तांकां सत्कार तांचो केल्लो वता. तो सत्कार 5 सप्टेंबर जो आमचो देशाचे दुसरे राष्ट्रपती सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांचो वाडदीस आनी ते एक हाडामासाचे शिक्षक तांचेर बर्थडे दिसा दर वर्सा थोडेशे शिक्षकांक हो सन्मान दिल्लो वता. हे वर्सा 2025 सालाचे एक अशे मानकरी जे ज्येश्ठ शिक्षक आमचे गोंय राज्यांत आज म्हजे बरोबर पणजी दूरदर्शन स्टुडियोन हांगा आसा हजर. पयलीं तुमकां तांची वळख करून दिता. आज म्हजे बरोबर म्हाका खोस भोगता की आसात आमचे गुरुदास पालकर सर. नमस्कार सर. नमस्कार. आनी येवकार तुमकां. सरा बाबतींत सांगपाचें जाल्यार ते आतां सद्या हेडमास्तर म्हणजे आमचे हेड शिक्षक अशे मुख्याध्यापक ज्ञानप्रसारक विद्यालय म्हापशां. ज्ञानप्रसारक संस्था ही खूब नावाजलेली संस्था शिक्षण क्षेत्रांत शिक्षणाच्या मळार खूब नावलौकीक तांणी मेळयिल्लें आसा. 100 चड वर्स तांकां हे शिक्षणीक क्षेत्रांत आसा. त्या संस्थेचे शाळेचे ते हेडमास्तर जावन आसा. तांचे कडल्यान तांचे आमी मनोगत आयकून घेतले. सर, पयली सुवातेर तुमकां तुमचें अभिनंदन आमचे दूरदर्शन परिवारा वतीन. तुमकां हेडमास्तर कॅटेगरीन हो पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल देव बरें करूं. आतां सर, पयलो प्रश्न जो येता आतां तुमकां आतां जवळ जवळ वट्ट 4 तप जशें तुमी सांगलां आमकां शिक्षण क्षेत्रांत जाले आनी तुमी आतां मावळटी सूर्य म्हणना आमी, पूण तुमी आतां एक खोडे एक मेंटॉर कशे जावपाचे हे तुमी शिक्षणीक प्रवास तुमचो 1987 सुरू केल्लो. जर आमी पे कमिशन बिमिशन उलयत जाल्यार 4थ्या वेतन आयोगान तुमी सुरू केल्लो. म्हणून आतां आमी जवळ जवळ 8वे वेतन आयोगा कडेन येवपाक पावले. म्हणजे 4 तप. तुमी आमच्या पळोवप्यांक सांगा की तुमी टिचर बाय चॉयस काय टिचर बाय चान्स? नमस्कार. टिचर बाय चान्स काय टिचर बाय चॉयस? 1987 सालान जेन्ना म्हाजी BSc कंप्लीट जाली आनी फुडें कितें हो एक प्रश्न आसलो. त्याच आठवड्यान रिजल्ट जाल्या नंतर एका आठवड्या भितर एका स्कुलान इंटरव्यू आसली, धारगळ लोकशिक्षण हायस्कूल. हांव ते इंटरव्यूक गेलो आनी फॉर्च्युनेटली आय वॉज सिलेक्टेड एज टिचर इन ग्रॅज्युएट कॅटेगरी, ग्रॅज्युएट केडर डायरेक्टली. आनी ती हांव संद घेतली कित्याक म्हाका जॉबाची गरज आसली. बरोबर. कारणां वेगळी, फायनान्शियली घरांतसूनय म्हाका सपोर्ट करपाक जाय आसलें तांकां. फादर म्हाजो सीख आसलो आनी सीख जाल्या उपरांत तेन्नाच तो भायर पडलो रिजल्टाच्या एक दीस पयलो. सो म्हाका जॉबाची गरज आसली. हांव जॉब घेतलो आनी जॉब करता करता जालें म्हज्या मनान की आतां हांव टिचरूच म्हणून रावतलो. इमिजिएटली हांव BEdचें एडमिशन घेतलें. बरोबर बरोबर. एडमिशन घेतल्या उपरांत BEd केलें आनी BEd कंप्लीट जाता म्हणसर म्हापशां ज्ञानप्रसारक विद्यालयान जे शाळेन हांव शिकला स्कुलांत त्या स्कुलांतलो म्हाजो टिचर एक रिटायर जालो. म्हटल्या उपरांत तेंच्यांनी म्हाका कॉल केले आनी म्हटलें वाय डोंट यू ट्राय हांगासर. योगायोग जालो. सो हांव हांगासर इंटरव्यू घेयलो. आमी 55 जाण आसले कित्याक ग्रॅज्युएट कॅटेगरीन पोस्ट. हय बरोबर. आनी विशय गणित विशय आनी म्हापशां शहरान म्हटल्या बरोबर खूब जाणांक एक्सपिरियन्स टिचरूय येयल्ले. आनी दो आय वॉज ब्रिलियंट स्टुडंट ऑफ दॅट स्कूल, पूण ते क्रायटेरियाचेर म्हाका घेवंक ना. तुमकां सांगता आमी 1 किंवा 2 लेसन दिता डेमो लेसन. म्हाका 3 लेसन वेगवेगळे दिवपाक लायले. दॅट टफ द कॉम्पिटिशन वॉज. बरोबर बरोबर. आनी अशे तरेन हांव त्या स्कुलान येयलो. 1991 3rd
3rd ऑफ जानेवारी Third. आनी थंयच्यान तो 2016 मेरेन हय. हांव थंय मॅथ्साचो टिचर म्हणून काम केलें 29 वर्सां बरोबर. आनी तेच्या नंतर फाटले 9 कंप्लीट जाले 10वें वर्स मुख्याध्यापक. हेडमास्टर म्हणून थंय काम करता. बरें आसा. आतां सर तुमचो आतां विशय जो आसा कित्याक आज गणित म्हणटा तो सगळ्याक घाम सुट्टा. आज सुद्दां आमचे जे पळोवपी आहा तो गणिताचो मास्तर बसला आतां हेडमास्तर म्हणजे शाळेन गणित खूब बेसबरे पद्दतीन शिकयलें वता अशें एक हें जाता. सो तुमी सांगा हो विशय तुमकां गणित हो विशय शिकप इट इज एन आर्ट म्हणटा. कित्याक म्हाका आनी तुमकां याद आसतली आमी शिकल्या गणित पायथॉगरस थियरम बी आसता पळय. आतां आमचे पयलींचे मुखेलमंत्री आमचे मनोहरभाई पर्रीकर बी म्हणटाले जर बरो इंजिनियर जातलो जाल्यार पायथॉगरस थियरम बेसबरो पद्दतीन जाण जावपाक जाय. तुमी एक गणित विशयान तुमी पयलीं पेडण्यां म्हणजे एक गांवगिरो वाठार तेन्नाचो 1987 आज पेडण्यां आमचे खूब फुडें चल्ला. आज हो जो प्रवास जो आसा गणिताचो तुमकां गणित शिकयतना कितें कितें अशे चॅलेंजीस अश्यो आयल्यो अश्यो पयले सुवातेर? आतां शिकोवपाक हांव 87 सुरू केलें स्कुलान पण तेच्या पयलीं सादारण 2-2.5 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव म्हाजी BSc करतलो फर्स्ट इयराचे एंडाक सेकंड इयर थर्ड इयर ह्या टायमार हांव सांजच्या टायमार ट्युशन घेतालो म्हणजे लागचे वाड्यांतले भुरग्यांक थोडे 1-4-5 भुरग्यांक घेवन म्हणजे कॉन्टेंट म्हाका खबर आसलें. टिचींग मॅथोडॉलॉजीन हांव कमी वाडटालो कित्याक म्हाका तो मॅथड खबर ना. B.Ed करूंक नासलें. पण म्हाजें एक अंडरस्टँडींग भुरग्यांक जर विशयाची गोडी लागपाक जाय तर पयलीं म्हणजे भुरग्यांनी टिचराक लायक करपाक जाय. ओके. टिचर आवडपाक जाय भुरग्यांक. बरोबर. टिचरांक जर टिचर आवडलो भुरग्यांक जर टिचर आवडलो शिक्षक आवडलो तर तो सांगता ते किंवा तो जे शिकयता ते तांकां आवडपाक लागता आनी तो विशय तांकां आवडपाक. म्हणजे सर तुमकां हें करता हांव इंटरप्ट करता त्या सगळ्या विशया पुरती तशेंच आसतलें न्ही? आसूंक जाय पण आतां हांव उलयतां गणिता बरोबर. म्हाज्या मते की भुरग्यांक टिचर आवडपाक जाय. टिचर आवडलो तो कितें शिकयता तें आवडटलें आनी तो विशय आवडटा. पूण हें सर टिचर आवडप म्हणटा पळय हे आतां नवे भुरगे आमचे खुबशे B.Ed जावन करकरीत येता. खुबशे शाळांनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी तुमचे कडेन इंटर्न म्हणून येता आसतले. तुमी ऑब्जर्वेशन करता आसतले तांचे खातीर हे टिचर आवडप हें कशें हाणें करप? भुरगे इतले हुशार आसता बरोबर ते तुमकां पयल्या 2-4 दिसां भितर जज करता. तुमकां वळखतात ते हो टिचराक कितें चलता हो एका कितली नॉलेज आसा हे भुरग्यांक रोखडे कळटा. पारखितात सारके. म्हणून हांव जे B.Edक म्हाजे कडेन ट्रेनिंगाक येता किंवा नवे टिचर आतां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस बी खूब टिचर येता तांकां हांव पयली गोश्ट सांगता युअर फर्स्ट इम्प्रेशन वील बी युअर फायनल इम्प्रेशन. पयलीं जर भुरग्यांक तुमी सारके लूज रावले तर ते भुरगे दे वील टेक यू फॉर ग्रांटेड. तेन्ना तुमी पयली पासूनच तेंचे कडेन सारके शिस्तीन वागा. डोंट अलाव देम टू अशें खांदार तुमचे हात घालपाक दिवं नाका. मिनींग तांकां तुमी फ्रेंडली रावूं नाका. हेचो अर्थ तांकां कडकूय रावपाची गरज ना. तो बॅलन्स तुमकां दवरपाक येवंक जाय. भुरग्यां कडेन रिस्पेक्ट मागपाची गरज ना. ऑटोमॅटिकली दे वील गिव यू रिस्पेक्ट. यू वील अर्न दॅट रिस्पेक्ट. आनी म्हाजें हेंच आसलें भुरग्यांक फक्त बुकार आसा ते किंवा बोर्डार दीत रावले तर ते भुरग्यांक आवडना. बरोबर. भुरग्यांक तूं हांसून खेळून शिकोवपाक जाय. रिलेटेड हेल्दी जोक्स करेक्ट तुजे सब्जेक्टाक रिलेटेड हेल्दी पोषक ते जर तुम्ही सप्लिमेंट करू शकले शिकयतना तर ते भुरग्यांक तुम्ही शिकयता पळय ते आवडूंक लागता. तुमकां सांगता सर आज म्हाका जेन्ना भुरगे मेळटा नवे ते सांगता आमचे मे बी तेंचे फादर आसतले 2-3 जनरेशन शिकयले ते सांगतले किंवा आमचे कोणी तरी सांगला की सर अमको जोक सांगतालो. ते भुरगे म्हाका मेळ्ळे उपरांत सांगता की सांगपाचें म्हटल्यार सादारण उदाहरण सांगता. भुरगे कितें करताले कितें होमवर्क दिलें मॅथ्स म्हटल्या उपरांत समा दिली किंवा एक्सरसायज जातली तांकां जर विचारलें तुमकां एक डिफिकल्ट सम तुमी सांगा आय वील एक्सप्लेन. ते कितें करताले कठीणशे प्रॉब्लम सोदप. तेंच्या हितून कठीण म्हणजे डिनॉमिनेटर आसा डेसिमल पॉयंट आसा ही भुरग्यांक पळोवपाक इजी दिसना डिफिकल्ट दिसता. ती समा हाडप आनी म्हाका कर म्हणटाले. म्हाका जाय आसली कठीण तेंच्यांनी केल्ली. म्हाजे कडसून तुमी मिडियम्स करून घेया डिफिकल्टी पण ते म्हाका डिफिकल्ट. हांव तांकां सदांच म्हणटालो तुमी नुस्त्याचे मदले कुडके आसता पळय मोव म्हणटा पळय ते तुमी खावपाक सोदता आनी हाडां आनी शेपडी म्हाका दिता तकली आनी बोडकां म्हाका दिता कठीण ती. सो
हो सहज हांव म्हणून वयतालो क्लासाक. पण इतल्या वर्सां नंतर सुद्दां ते भुरगे मेळोपर्यंत ते आमकां याद जाता. ती तुमकां पावती मेळटा म्हणटा तुमी. अजून मेळटा म्हाका तेची मेळत आसता. हय म्हणटकच तुमच्या आतां म्हणजे आतां तुमी सांगलें तशें तुमी एक म्हत्वाचे शब्दार जिक्र केले पळय, डिसिप्लीन, शिस्त. आतां भुरगो कसोय आसूं, आतां तुमी म्हणलें जे भुरगे हुशार आसता ते आमकां टिचरांक कळपा जाय, पारखुपाक तांकां, जाल्यार आमी फेल जाता ते सिस्टमीन. म्हणटकच आतां हे शिस्त त्या काळांतली आनी शिस्त हे काळांतली, हाजे मदीं तुमकां कितें, तुमी आतां स्टाफ रुमांतल्यान तुमी आतां दुसऱ्या रुमान भितर सरले गेली 9 वर्सां, कळ्ळें न्ही. तुमकां आतां कितें असो बदल दिसता काय हे बऱ्याची लक्षणां काय कित्याची लक्षणां, कितें दिसता तुमकां? भुरग्यां मदीं आतां तेन्नाचे भुरगे आनी आतांचे भुरगे तशें पळोवपाक गेल्यार भुरग्यां मदीं तसो व्हडलो फरक कांय ना. भुरगे ते भुरगेच, वागणूक तशीच तेंची. आतांचे भुरगे मातशे चड स्मार्ट आसा म्हणटा टॅक्नॉलॉजी खातीर आनी बाकीच्या गोश्टीं खातीर. ते आमचे पेक्षा एक पावल फुडें आसा, मान्य करूंक जाय. कित्याक तांकां एक्सपोजर मेळटा. बरोबर. आमच्या टायमार कंप्युटर हो प्रकार नासलो, मोबायल बी फोन येयत जाल्यार आमकां घेवपाक भंय दिसता. हे परिस्थितींत आमी येयल्ले आसा. टॅक्नॉलॉजीक आमी आजून कंप्युटराक बी भिता तितले ते कॉन्फिडेंटली करता की तांकां पयलीं पासूनच कंप्युटर आसा. सो तांकां भंय हो ना. दे आर स्मार्ट. आदले भुरगे हुशार आसले पण डिसिप्लीन आसले. पण तुमची वागणूक जर तेंच्या कडेन सारकी आसत जाल्यार तेन्नाचे भुरगे जावं आतांचे भुरगे जावं म्हाका कांय फरक दिसना. तेच मायेन ते तुमच्या कडेन वागतले. तोच रिस्पेक्ट तुका पयलीं मेळटालो, तोच रिस्पेक्ट आजूय मेळटलो. म्हाका तसो व्हडलो केन्नाच फरक दिसूंक ना. पेरंट जावं किंवा भुरगे जावं किंवा म्हाजे कलिग्स जावं, तो रिस्पेक्ट मेळटात तुमकां. बरोबर सर. आतां आमी एक बारीकशी शिक्षण प्रणाली जी आसा ताजेर मातशें वळुया. पयलीं आमचे कडेन गुरू शिश्य परंपरा, गुरुकुलां अशें आसताले. म्हणजे आमचे गुरुदेव रविंद्रनाथ टागोर, शांतीनिकेतन बी अशें. आतां विंगड विद्यापिठां आयल्या, विंगड शिक्षणांत बदल घडटा. AI सारकी तंत्रज्ञान, चॅट GPT हे हातून आमी पळयत न्ही. आतां तुमी 1987 म्हणटकच तुमी NEP 1986 शिक्षण धोरण तेन्नाय आयिल्लें. 36 वर्सां उपरांत बदलला. आतां 34 वर्सां उपरांत बदलला. म्हणजे जवळ जवळ तुमी त्या टायमार शिक्षण पद्दतीन आशिल्ले, जे टायमार हें शिक्षण 1986 आयिल्लें. म्हणटकच ते शिक्षण पद्दती आनी ही राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 हाजे तुमी गोंय सरकारच्या त्या कमिटीचेरूय बी तुमी वावर करता. NCF राष्ट्रीय करिक्युलम फ्रेमवर्क. पण तुमकां हें आतां विंगड विशय आज पळयता आमी भुरगो दप्तर अशें व्हडलें घेवन हाजेर फाटीर चल्लो. पयलोचोच भुरगो इतलें घेवन वता अशें फाटीर. ताजें वजन कमी जायना. पूण ताजें हें जें पळय दप्तर आसा हांगा, हें दप्तर सांबाळपाक आमचें जें पळय शिक्षण धोरण तातूंत विंगड उलयतात राष्ट्रीय पांवड्यार, आमचे राज्य पांवड्यार. तातूंत अशें म्हणटा की स्कील एज्युकेशन, कुशळटायेचें शिक्षण, मूव अवे फ्रॉम रोट लर्निंग कमी करा. हें हातूंत तुमी कितें पळयता अशें? पयलींची जी पद्दत आसली तेतूनय दफ्तर मोठेच आसले. आतांय दफ्तर मोठेच आसा. पण आतां कितें घडलेलें आसा तर ही पुस्तकां जी आसा ती आमकां भुरग्यांक गव्हर्मेंट फ्री दिता. हय, 8वी मेरेन दिता. समग्र शिक्षण तांची येवजण. पयलीं ते 8वीच्या भुरग्यांक पुस्तकां फ्री मेळटा. बरोबर. आदी भुरगे किंवा तेंचे पेरंट म्हणुया बुकां विकती घेताले. बरोबर. हय. ते एट द एंड ऑफ द इयर ती अर्दे किमतीक विकप आनी आपले फुडल्या वर्साची बुकां. बरोबर. आतां ती पद्दत उरूंक ना. कित्याक आतां फ्री मेळटा. बरोबर. 8वी भायर बुकां मेळत ना म्हणटा. बरोबर. तेन्ना आमी कितें केलें, हे भुरग्यांचे दफ्तराचें खरेंच वजन वाडलेलें आसा. हांव जेन्ना हेडमास्टर जालो 10 वर्सां पयली गोश्ट केली. ह्या वर्सा भुरगे पास जाले न्हय, तेंचे कडसून रिजल्ट आयसा तांकां सांगप तुमचो बुकाचो बंच तुमी बांदून हाडपाचे. आनी 50 जाणां कडले प्रत्येक क्लासान आमी घेवप. म्हणजे बुकां बँक कशी करताले. आनी आमी क्लासान ते सारके सब्जेक्ट वायज लावन दवरला. सेल्फ आसा, कबड आसा, ते लावन दवरला. भुरग्यांनी कितें करप, आतां समजा हिंदी पिरियड आसा, तो मॉनिटर ते हिंदी बूक 50 घेता आनी प्रत्येक बँचार एक वाडटा. बरोबर. तेका मेळ्ळें ते तेचे घरा आसा, तेणी ते घरा वापरप. तेणी हाडप ना ते. ना हे वापरप. आमी हे 10 वर्सां पयलीं स्टार्ट केलें. अशें 8वी मेरेन तर इजी जावं लागलें. बरोबर. 9वेचे भुरगे दिवपाक आमकां इतलो नंबर मेळनाले. तेंचे परिस्थिती खातीर ते कदाचित ते विकताले किंवा आपल्या भावा भयणांक कोणाक तरी दिताले.
आमी 8वी मेरेनची बँक तयार केली. भुरग्यांनी टेक्स्ट बुक स्कुलाक हाडप ना, आमी दितले तुमकां, जे आमी स्टोर करून दवरप. खराब जाताले एट द एंड ऑफ द इयर तितलीच नवे घेवप आनी 50 करून दवरप. एवरी सब्जेक्ट 50 आनी भुरग्यांनी आपलो बूक घरा कडेन रेफरन्साक रिडींग करपाक वापरप. अशें करून आमी दफ्तराचें इल्लें वजन कमी केलें. आनी नंतर थोडे वर्सां उपरांत गव्हर्मेंटाचे सर्क्युलर येयले की भुरग्यांची वेट कमी करपा खातीर तुमी मेजर्स घेवपाक जाय, ते आदले बूक घे म्हणून ते आमी ऑलरेडी 4 वर्सां पयलीं तुम्ही फुडें आशिल्ले. आनी आमचे पळोवन आनीकूय खूब जाणांनी म्हटलें ही बरी आयडिया आसा. भुरगे तुमचे कडेन शिकोव, तुमच्या स्कुलान किंवा म्हाज्या स्कुलान शिकोव, भुरग्यांचो फायदो जावपाक जाय. आमच्या मदीं कॉम्पिटिशन नाका. तुजें स्कूल, म्हाजें स्कूल, तुमची युनिक येवजण घालता. ही आमची युनिक येवजण सगळ्यांक आवडली. अशें आमी खूब स्कुलान ज्यो गोश्टी केल्यो त्यो बाकीच्या मॅनेजमेंटाक स्कुलांक आवडटाले आनी ते येताले आनी दिस आस्क मी फॉर परमिशन. सर आमकां परमिशन दिता, तुमचो सायन्स लॅब पळोवंक जाय, तुमचो कंप्युटर लॅब तुमी स्कुलाचे काया पलट केला, आमकां पळोवपाक जाय. अशें येताले ते. आनी हांव तांकां म्हणटालो अशेंच तुमी करूं नाका, आमकां तुमचे सारकें करपाक जाय. नाका, तुमी आमचे पेक्षा बरें करा. हांव म्हाजे बुद्दीन आमचे PTA किंवा मॅनेजमेंटांनी आमी केले. तुमी आतां पळोवन करता न्हू दुसऱ्यांचे, ते तशें कित्याक करपाक? यू डू बेटर दॅन वॉट वी हॅव डन. बरोबर. वन बेटर यू हॅव टू गो. यू हॅव टू डू बेटर दॅन. सर, हें एक म्हत्वाचें आहा. पयलीं म्हणटाले की छडी बसे छम विद्या ही घम. आयचे शिक्षण पद्दतीन जर पळयत न्हय जाल्यार एक भुरगो आसता, पालक आसता, पाल्य आसता, शिक्षक आसता, संस्था आसता, हेडमास्तर आसता, इतल्यो विंगड यंत्रणा आहा. हाजे भायर शिक्षण नियंत्रीत करपा खातीर शिक्षण खातें म्हणून आहा, शालांत मंडळ म्हणून आहा. हें आमी 12वी मेरेनचे उलयता. ताजे भायर SCRT म्हणून संस्था आसा. ताजे भायर गोवा शिक्षण उदरगत महामंडळ म्हणून संस्था आसा. अश्यो विंगड संस्था आसा. आनी आज आमी पळयत न्हय जाल्यार शिक्षणान जो पाल्य आसा, जो विद्यार्थी आसा, तो केंद्र बिंदू आहा. आतां तुमी पयलीं स्टेटमेंट केलो स्टार्टिंगाक कितें की शिक्षक हो पयलीं भुरग्यांक आवडूंक जाय, म्हणजे शिक्षक पयलीं केंद्र बिंदू आशिल्लो. बरोबर काय ना? आज शिक्षणान भुरगो हो केंद्र बिंदू जाला. म्हणजे हे शिक्षण वेवस्थेन जेन्ना इतले कायदे आहा, भुरग्या कडेन कसो उलोवप शिक्षकान, बरोबर, हेडमास्तरान कसो उलोवप, कळ्ळें? कित्याक आज सगळे कायदे जाग्यार आसा. सो हे कायद्याच्या जार्गन म्हणटा आमी, तातूंत शिक्षण हें कशें आमी म्हणटात पळय, कशें गुणात्मक आनी दर्जात्मक हें कशें जावचें तुमच्या हिशोबान? कित्याक तुमी म्हालगडे शिक्षणांतले. आतां भुरग्यांची तुमी म्हटलें की सडी लागे छमछम पयलीं ही तेन्नाय ही गरज नासली. हय, अशें दिसता. अशें जर आसलें न्हू की भुरग्याक मारल्या उपरांत तो शिकतलो जाल्यार सगळे शिक्षक किंवा घरचे पेरंट भुरग्यांक मारत रावतले आसतले, मारल्या उपरांत शिकतले म्हणून. अशी कांय गरज ना. भुरग्यांक बरे समजूतकायेन तांकां सांगप इम्पॉर्टंट. भुरगे एकाद्रे वेळार ऑफ ट्रॅक वयता ना अशें न्हू, सगळेच न्हू, कदाचित थोडे भुरगे वयता. तांकां सारके जाग्यार हाडप त्या खातीर आमी आसा. पेरंट आसात स्कुलान, आमी पेरंट. बरोबर. आमी तांकां बरे तरेन सांगून मारून न्हू, मारप हें सोल्युशनूच न्हू. कॅपिटल पनिशमेंट इट इज बॅन्ड बाय लॉ. आतां कायद्यान सगळ्यांक खबर आसा. भुरग्यांक एक्चुअली मोठे दोळे करून पळोवप सुद्दां कॉर्पोरल पनिशमेंट. म्हणजे ताका आमी आतां उतराचो मार म्हणलो न्ही जाल्यारूय पनिशमेंट जाता. म्हणजे उतरां सुद्दां कशीं उलोवप, मेजर्ड लँग्वेज ही तुमी आतां करंटली तुमी हेडमास्तर आहात आनी एक बार्देजची एक प्रतिश्ठीत शाळा, तुमकां हजारांनी भुरगे तुमचे शाळेंतल्यान पास जाले आसतले तुमच्या मार्गदर्शना खाला. तुमच्या हातूंतल्यान अशें तुमकां अशी एक क्षण आयला आसतलो जेन्ना कितें डिसिजन घेवप आनी तुमकां ताजेर विचार करचो पडलो, म्हणजे तुमचे मॅनेजमेंटा कडेन वचचें पडलें, तुमचे स्टाफ मिटींग घेवची पडली, नाल्यार तुमचे कोणी तुमच्याच पिरायेचे हेडमास्तर तांची एडवायस घेवचो पडलो, किंवा शिक्षण खात्याचे अशें कितें घडणूक घडले तुमच्या आयुश्यान? घडली, म्हज्या आयुश्यांत घडली. एक इन्सिडंट घडलो की एका भुरग्याच्या बाबतीन टिचरान सारकी वागली ना, कळ्ळें न्हू, सारकी वागली ना. बरोबर. इट्स अ फॅक्ट. कितें आसा हितून शायो बी करपाचें कांय ना. बरोबर. आनी फायनली ती टिचर जावं किंवा भुरगो, फायनली वी ऑल ह्युमन बींग. एब्सोल्युटली. एकाद्रे वेळार चूक घडू शकता.
कळ्ळें पण ती घडूप उपकार ना, नासली घडली जाल्यार ती मान्य करप हें पयलें पहिली गोष्ट पयलें हय हां आणि ती परत घडची ना हाची जापसालदारकी घेवपा जाय पण कशें आसता दुसरे वटेनसून पेरंट आसता हय तो तिसरो आनी एक तांकां भाग आसता दिसता की आपल्या भुरग्याक कसो हात लायलो किंवा आपल्या भुरग्याक तापयलो कसो बरोबर. हे तांकां सहन जायना बरोबर. पण पेरंटानूय ते करप ना परत सांगता हांव एंडोर्स करना पण पेरंटानूय समजुपाक जाय की एकाद्रे वेळार टिचरान जर तापयला मारप ना तापयला जाल्यार तो भुरगो सुदरचो म्हणूनच केला तो भुरगो त्या टिचराचो दुश्मन अल्टिमेट एम आमचो सगळ्यांचो की भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो भुरगे जर एकाद्रे वेळार चुकता बरोबर जाल्यार ताका सारको हाडपा खातीर ती देख दिवपा खातीर तापयल्लो आसतलो अशें आसपाक जाय तातूंत काय ताचें मॅलिफायड वायट इंटेंशन काय आसूंक जाय काय आसूं जायना. आजचें न्हू आजचें न्हू तेन्ना आनी आयच्या जगान जेन्ना प्रत्येक क्लासांनी कॅमेरा लायल्ले आसा आदी कितें आसलें व्हिडिओ पेरंट घेवन येताले भुरग्याक आनी म्हणटाले मस्ती करत न्हू मार आपूण तुका परमिशन आनी तो भुरगो जर वचून घरा सांगत की आपल्या काय स्कुलान मारलो बापूय ताका आनीक मारता बरोबर ही परिस्थिती पयल्या हांव ही परिस्थिती पयल्या आतां आमी मारनासले हांव पेरंटांक सांगतालो पळय तुमी हात लावं नाका ताका म्हाका सांगता पळय तुमी ताका मारा म्हणून हे सांगू नाका भुरगे जर मारून शिकले जाल्यार आमी हांगा बसून फक्त भुरग्यांक मारतात आसले सर आज आमी पळयतात न्ही रिजल्ट म्हणजे फायनल रिजल्ट दिता पयलीं गोवा बोर्ड आमचो 50 मानांकीत दितालो ते दिनात कित्याक आज सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें मानसीक आरोग्य भलायकी मेंटल हेल्थ म्हणजे भुरगो हो स्वता कडेन कम्पीट करपा जाय कळ्ळें न्ही एकामेका कडेन कॉम्पिटिशन हें बिलकुल आवट जावपाचें म्हणल्यार तुमी आयचे परिमाणान जेन्ना पळयता आज खुबश्यो संस्था सत्कार करता 100% हे हायलायट करता आनी तुमकां कितें दिसता की एक 100% रिजल्ट शाळेचो म्हत्वाचो काय तातूंतल्यान जे पाल्ले जे भायर सरून समाजान बरे नागरीक घडटले बरोबर हें म्हत्वाचें हे म्हत्वाचें सारकें म्हत्वाचें आमी फक्त पळयता की भुरगो आपल्या स्कुलाचो रिजल्ट 100% तेच्या नंतर त्या भुरग्यांचें कितें जाता फॉलोअप बट ती डेटाबेस बी तुमी बी केल्या तुमकां विचारूं सोदता तुमी तुमच्या शाळेन बी केल्या हल्लीच आमी तुमकां सांगलें न्हू रियुनियन केलें हय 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 तुमी कदाचित म्हणला तेन्ना आमी अशे भुरग्यांचो सगळ्यांचो रेकॉर्ड दवरलेलो आसा जे भुरगीं 10वी जाल्या उपरांत खंय गेले तेंचें कितें जालें हांव थोडी अशी इन्स्टिट्यूशन जाणा की 10वीन रिजल्ट 100% केलो भुरगीं तेंची कमी आसता आमची शेकड्यांनी आसता बरोबर 150 भुरगीं 120 तेंचे 10 15 20 भुरगे पण तेंचे फुडें कितें घडटा ते भरपूर एफर्ट्स घेता तो रिजल्ट हाडपाक सांजच्यो क्लासां लेट मेरेन रातचे सुद्दां घेता क्लास ना कमी भुरगे असले म्हणून प्रत्येक भुरगो भुरगोच हय तशें करून ते रिजल्ट हाडटा पण तेच्या नंतर फुडें कितें घडटा ती क्वॉलिटी आसूंक जाय न्हू इट्स नॉट ओन्ली क्वॉन्टिटी दर्जो आसपाक जाय ते भुरगे खंय पावले आज आमचे भुरगे जगाच्या पाठीचेर राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय मळाचेर आसा सारके ब्रिलियंट भुरगे सगळे जगभर कित्याक तर तुमकां विचारता हांव कित्याक प्रत्येक शाळेंनी जसो पालक शिक्षक संघ आसता त्याच प्रमाणे एक स्टुडंट एसोसिएशनूय आसता आमी केले थोडे कडेन ते एक स्टुडंट एसोसिएशन गडगंज आसता थोडे कडेन तितले गडगंज दिसना म्हणजे हालीर दर वर्सा जे भुरगे तुमचे पास जाता हय तेंचे बाबा ते 11th खंय गेले कितें केलें ताणें म्हाजे स्कुलांतलो भुरगो ओंदूचे सांगता इट्स ऑलमोस्ट 90% 89 पॉयंट समथींग तो भुरगो काणकोणा हायर सेकंडरीन गेला बलराम रेजिडेन्शियल म्हापशाचो भुरगो थंय जॉयन जालो अशे भुरग्यांचो आमी चड रेकॉर्ड दवरता जे नॉर्मली म्हापशांतले भुरगे म्हापशांत 3 हायर सेकंडरी आसा आनी गणेशपुरी धरत जाल्यार 4 ते लागींच शिकता किंवा कोलवाळे शिके कानोळे आल्दोनाय पण हेज्या भायर सुद्दां वचून शिकपी आसा पणजे शिकता ते कॉमन जाला पणजे येवप बी मुस्टिफंडान वच किंवा आर्यन मुस्टिफंड आसा किंवा पेसान वयता हे भुरगे सर हाकाच अनुसरून तुमकां हांव एक प्रश्न विचारता की आतां तुमी रिजल्ट सगळे डिस्कशन जाले आमचे इतलो आमचो गडगंज रिजल्ट येता आमचे शालांत मंडळ आमचे भगीरथ शेटये सर आसा आतां कळ्ळें न्ही तितले बरें आतां गोवा बोर्डाचे 50 वर्सां मनयता हे वर्सा गोवा बोर्डाची 1975 तुमी आमी सगळे गोवा बोर्डाचे प्रोडक्ट पयलीं गोवा दमन दीव आशिल्ले आतां गोवा राज्य मंडळ जालें आमचें तुमकां कितें दिसता आतांचे परिपेक्षान जर पळयत न्हय आतां तुमी म्हणले तुमचे भुरगे राष्ट्रीय मार आंतरराष्ट्रीय मार तुमचे पळजळ्या आज आमकां दिसून येता म्हणजे हातून करेक्शन इज देर
तुमकां कितें दिसता आमचे भुरगे गोंयचे राष्ट्रीय मळार खरेंच पळजळटा? राष्ट्रीय म्हणजे एक IAS धरया किंवा एक सायंटिस्ट टॉप लेवलाचो किंवा आमचे डिफेन्स आसा किंवा अशे तुमचे अनुभव तुमकां कितें सांगता? हे लेवल तुमी म्हटले IAS. ना हांव IASूच म्हणना, एक डिफेन्स सायंटिस्ट म्हणा, कळ्ळें न्ही? कित्याक आतां DRDO सारकी संस्था आसा पळय, NIO सारकी. कालूच 26 सप्टेंबराक ताणें आपलो वर्धापन दिन मनयलो. येयल्ले आमचे भुरगे येयल्ले. हय हय हय. अशे खुबशे आंतरराष्ट्रीय म्हणजे इन्स्टिट्यूट्स ऑफ नॅशनल इम्पॉर्टन्स म्हणया, IIT सारके अशे भुरगे जशे आज खूब प्रयत्न चल्ल्या प्रायवेट संस्था कडल्यान हांकां वयर काडपाचे, कळ्ळें न्ही? म्हणून हे आंतरराष्ट्रीय मळार किंवा राष्ट्रीय मळार आतां आमचे श्रीपाद भाऊ राष्ट्रीय मंत्री आसा धरया, कळ्ळें न्ही? तशे राष्ट्रीय परिपेक्षान म्हणजे धरया एक भारतीय प्रशासकीय सेवा धरया किंवा भारतीय पुलीस सेवा धरया किंवा अशे आतां आमचे डॉक्टर रघुनाथ माशेलकार, डॉक्टर अनिल काकोडकार, हे आमचे पंडित अजित कडकडे, हे आमचे खंयचे नावलौकीक पावले. तशे तुमकां कितें दिसता? हे हातून कितें तफावत दिसता? हाजे खातीर कितें करचें पावपाक आमी कमी पडटा डेफिनेटली. कितें दिसता? इतले आमचे जे भुरगे आसा, इतले भुरगे आमचे शाळेंत जाल्ले ना थंयसर. जाले आसतले, क्वचित आसा, क्वचित आसतले, पण नॉट ऑन अ लार्ज स्केल अशें ना. जे आमची गोंया आमी म्हणटा की 100% लिटरसी हय जाता, आमची जाली आसा न्हू. म्हटल्या उपरांत आमचे भुरगे फुडें राष्ट्रीय परिपेक्षान तेतून फुडें आसपाक जाय, पण आमचे थंय भुरगे कितें अशें तुमकां अशें कितेंशें दिसता? कितेंशें दिसता तुमकां अशें? एका कारण म्हाज्या मतीन तुमच्या मतान अशें कितेंशें कारण अशें कितें दिसता? तांकां जो एक्सपोजर जाय सुरवाती पासून, ते भुरगे न्हू 7वी 8वी आसतनाच ते मनान घेता आपण कितें करपाक जाय, त्या अनुशंगान ते आपली फुडली तयारी सुरू करता. व्हेरी यंग एज. आमी कितें करता, 12वी जाल्या उपरांत निटाची एक तयारी, म्हणजे तांकां आमी स्टेटिफायड दोतोर इंजिनियरूच करता म्हणटा आनी तांकां विंगड आतां आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री आमचे दोतोर प्रमोद बाब ते करता खूब वेवसाय मार्गदर्शन मोठे प्रमाणे चल्लां, पूण ताका एक सारकी दिखा दिवपाची गरज आसता दिसता तुमकां? जाय, गरज आसा. आनी प्रत्येक स्कुलांसून भुरग्यांक फुडें कितें करप, कितें कितें ऑप्शन आसा करियरान, फक्त दोतर आनी इंजिनियर हें सांगची गरज आहा. हय, फक्त दोतर आनी इंजिनियरूच ना. दे आर गूड प्रोफेशन. जाय आमकां दोतोरूय जाय, इंजिनियरूय जाय. सर, तुमकां एक आतां एक मोलादीक प्रश्न विचारता हांव. आज तुमी त्या काळांतलें शिक्षण पळयलें, त्या काळांतले शिक्षक पळयले, त्यो पाटयोय पळयल्यो, त्यो लापसी पेन्सिली पळयल्यो, ते बोर्डूय पळयले, आतां टॅक्नॉलॉजीचे बोर्ड पळयता, सगळें पळयलें. पूण आज जर आमी पळयत न्ही, आमकां भेडसायता. हांव नोकरेचें उलयना, अनएम्प्लॉयमेंट उलयना हांव. आज आमी विंगड हातूंनी एंटी सोशल भुरगे आमचे थोडेशे, म्हणजे ताका लागून आमी नार्कोटिक्स म्हणा, ते ताजेर बंदी, ताजेर जागृताय करता, आनी कितें कितें बरें फ्रेंडशीप दवरप, हाजेर तुमी हे साम सेन्सिटीव मॅटर. व्हेरी सेन्सिटीव मॅटर. म्हणटकच हाजेर तुमी तुमचे शाळेन, कित्याक तुमी एक राज्य पावड्या वयले नांवाजलेले शिक्षक आनी हेडमास्तर, तुमी अशें कितें करतात तें एक सेन्सिटीव डेलिकेट हें सांबाळपाक सिच्युएशन? एकदम सेन्सिटीव टॉपीक हो. आनी हे अशें ना, कोस्टल बेल्टार आमी बरेच प्रमाणान आयकता ह्यो असल्यो गोश्टी घडटना. हेचो अर्थ असो न्ही की शहरान किंवा बाकी भागान घडना. कोस्टल बेल्टाचेर चड हायलायट जाता, कित्याक थंयसर ट्युरिजमा खातीर ह्यो गोश्टी घडल्या. लोकांनी आपली घरां किंवा रूम्स भाड्यांक दिल्ले आसा फॉरेनरांक किंवा इतर लोकांक, आनी तेंचो समज जाल्लो आसा गोंया म्हणजे फक्त मजा करपाची. तांकां दिसता दुश्परिणाम आनी ही जी आतां इंटरनेट म्हणा आनी फोन जे आसा, सेलफोन भुरग्यां कडेन, तेचे वरसून तांकां जी इन्फॉर्मेशन मेळटा तेतून बरें आसा आनी तेतून वायटूय भरलेलें आसा. बरें घेवप तें कळपाक जाय, तें अवेरनेस जावचें पडटलें. ते खातीर भुरगे एखाद्रे आसात तसो ह्युमन टेंडन्सी, वायट वाटेन तेंचो कल रोखडो वता. बरोबर, तें नॅचरल. आमी कितें करतात तर भुरग्यांनी बऱ्या भुरग्यां वांगडा फ्रेंडशीप करप, पेरंटांच्यो कॉन्स्टंट मिटिंग्स घेवप, आनी अशा ती आमकां एखाद्री गोश्ट जर दिसली घडटा अशी, भुरगो खंय इनवॉल्व जाता, कितें तेंचे फ्रेंड सर्कल आतां भायले खूब जाता, पियर इन्फ्लुएन्स चड, पियर इन्फ्लुएन्स भरपूर आसा, तर तेंच्या खातीर ते एखाद्रे वेळार चुकीच्या मार्गान वचपाची शक्यता भरपूर आसता. आमकां अशें जर दिसून येयलें की कोण तरी अशें ऑफ ट्रॅक वता, आमी पेरंटांक हाडून
आमचे कडेन कावन्सिलर हय, आसा हय. तेका सांगून आमी ते तुम्ही ते शुअर करता. दॅट सर आता आमचे कडेन वेळ खूपच कमी उरिल्ल्यान न्ही तुमी आयचे करकरीत शिक्षक इतले महाविद्यालयांनी आता NEP शिक्षण फुडें सगळे NEPचेच वाटचाल जातली तुमी आता तांकां मार्गदर्शक मंडळान पावतले थोडे दिसांनी म्हणजे तुमी एक 30 सेकंदां भितर एक मॅसेज कशी तुमचे 38 वर्सांचो अणभव हो तुमी 38 सेकंदांनी कितें सांगतले कोणाक दिवपाक म्हणजे आमचे जे पळोवपी शिक्षक आहात जे शिक्षकांक आतां नवे खातीर. शिक्षक शिक्षकांनी पळय पयलींचे शिक्षक जावं आतांचे डिफिकल्टी जवळ जवळ त्योच आसा इतलेच की आतां टॅक्नॉलॉजी हळू रिप्लेस करता पण टोटली रिप्लेस करची केन्नाच ना. जावचें ना टिचराचें म्हत्व तितलेंच आसतलें तेन्ना आतांच्या टिचरांनी ते टॅक्नॉलॉजी वापरून भुरग्यांक बरे तरेन शिकोवपाचें टिचर म्हणजे भुरग्यांक फक्त मार्क दिवपाक शिकोवनाका तर बरे मनीस जावपाक शिकया ते चड इम्पॉर्टंट आसा भुरग्यांक आतां नॉलेज टिचरां कडसून दिवपाची तितली गरज उरूंक ना इतली इन्फॉर्मेशन अवेलेबल एट द क्लिक ऑफ द बटन जाय ते नीतिमूल्य पूण नीतिमूल्य दिवपाक व्हॅल्यूज दिवपाक जाय बरे नागरीक तयार करपाक जाय आनी भुरग्यांनी फक्त अभ्यासा कडेन सॉरी मार्कां कडेन न पळयतना एक बरो मनीस जावपाचें गरजेचें हेचे कडेन लक्ष दिवपाक जाय जर मनीस बरो जालो लायफान ऑपॉर्च्युनिटीज भरपूर येतले तुमी सक्सेसफूल जातलेच त्या बद्दल मातूय दुबाव ना कांयच दुबाव ना सर तुमचो हो इतलो वेळ तुमी दिलो हे तुमचे 38-39 वर्साचे हे 30 मिनटां भितर जायना संभाशण तुमी खूब काम तशें समाजीक मळारूय केलां तें आमी वाचलां हय आनी तुमकां आतां तुमी आतां शिक्षणीक क्षेत्रांतल्यान रिटायर जावपा आहा पूण तुमी टायर्ड ना आनी तुमी अशेंच तुमी मार्गदर्शन करतले शिक्षकांक आनी पालकांक आनी तुमकां खंयी तुमकां ते संदर्भान सरकारी दरबारान पाचारण सुद्दां आसूं शकता तुमी हांगा आयले आनी तुमचो इतलो गाढो अणभव हो आयचे पिळगे मेरेन पावला आसतलो आनी आमकां जे पळोवपी हे खिणाक तातूंत शिक्षक आसतले तातूंत स्टुडंट आसतले तुमचेय कितलेशे एक स्टुडंट आसूं येता टिचर आसतले आनी समाज आसतलो जो कांय दिना पूण तो पळयता हे सगळ्यांनी आमकां पळयले तुमी हांगा आयले तुमकां आमी खूब यश आवडयता फुडें तुमच्या मेंटोरिंगान दूरदर्शन परिवारा वतीन तुमकां आनी एकदां आमी शुभेच्छा दिता हे तुमकां एवॉर्ड विशिश्ट गुरू आमचो मुखेलमंत्र्याचो शिक्षण क्षेत्रांत मेळ्ळा बद्दल नमस्कार देव बरें करूं तुमकांय बी देव बरें करूं सर दूरदर्शनाक देव बरें करूं म्हाका मुद्दम आपयल्या त्या बद्दल